हांव म्हापसा मार्केटान विकता. म्हाका 5-6 वर्सां जाली नुस्तें विकता. आयज सीएमान आयज स्किमी आयज हें केला सांगला सो तुमकां ते कशें दिसता लायक स्किमी सारक्यो आसा तुमकां? स्किमी तश्यो सारक्यो आसा त्यो आमकां हे करपा सारक्यो आसा. म्हणजे आतां आमी कितें बसपाक नितळपण जाय हें जाय तें आमकां बरोबर आसा. सीएमान केला त्यो बरोबर आसा पूण त्यो आमच्या पर्यंत त्यो पावतल्यो ना हे एक डावट कसो. दुसरी म्हणजे आमकां कितें ते आतां सीएम कितें सांगता ते रस्ते देगेक बसता जावं आनी खंय अशें गांवांनी विकता तांकां तुमी बंद करूंक जाय. ते आमचे कडसून आतां कशें बंद जातले? तांकां तुमीच पयलीं हें केलां न्हू, हें दिलां, परमिशनां दिल्या, तुमी विकपाक तांकां हें केलां. आमी काडले आतां जाल्यार ते आमचे आयकतले? ते कशें दिसता तुमकां? म्हणजे ते झगडोंक येतलो तो कोण तो समोरचो मनीस झगडोंक येतलोच न्हू. ते आमकां दादागिरी करतलेच न्हू. आतां थोडी आमची मातशी वचोन विकूंक बसता तांकां ते जागो दिना. हे तुमची जागा न्हू म्हणटा, तुमी बसो नाका हांगासर, ही आमची जागा म्हणटा. आतां फॉर एग्जाम्पल ती एक मातशी वयता केन्ना केन्नाय थोडेच घेवन वयता आनी मातशी वगत बसता, तिका बसोंक दिना म्हणटा विकता. हांव आतां 25 वर्सां जाली थंय मार्केटान विकता. पूण आतां कालवा घेवन विकता ती मातसो पूण कितें म्हणटा ही जागा तुजी न्हू, उठ थंयचे अशें करता. पूण अशें आमकां गोंयकारांक तर अशें केलें जाल्यार फाल्यां गोंयकारांनी खंय वयचें? मदीं वयता ती डेली वचना म्हणजे एक 5-6 म्हयने वयता. मदीं सुद्दां गेले जाल्यार आमचो जागो म्हणटकूच तुमी तर सगळे तुमीच जागे नांवार केले जाल्यार आमी गोंयकारांनी कितें खावचें? आमच्या भुरग्या बाळांक कशें वयर काडचें आमी? आमकां खंयसुनूच आतां आदार ना. म्हाजो घोव एक्सपायर जाला तेन्ना आमी वचून थंयसर पोट भरता भुरग्या बाळांक. आमचे कडेन नुस्तें आहा तेन्ना आमी वयतली टायम आसा तेन्ना आमी वयतली बसतली विकतली. तेन्ना आमकां रायट जाय थंयसर रायट जावं, तुमी दिवंक जाय आमकां रायट. आमी झगडोन थंयसर आमकां रायट मेळचो ना. ती आमकां आमचे कडेन झगडटा, उठा थंयची म्हणटा. मागीर तेन्ना आमी कितें करचें? तुमचो आतां डिमांड कितें आतां सरकारान कितें करपाक पडटलें? आमकां थंय मार्केटान फिक्स जागा दिवची. सो तुमकां तो सद्याक फिक्स जागो ना? आमी इल्लेशे पासून गेल्यार आमकां थंयसर फिक्स जागा दिवची तेंच्यांनी अशी आमची. आमकां जाय तेन्ना आमकां जागो दिवचो. आमकां तशें कोणें पण हे सगळ्यांनीच भरचें. पोट हे सगळ्यांनी भरूंक वयता कळटा आमकां. पूण हे अशें करूंक जायना. उठा थंयची पयस रावा, थंय तुका बसोनाका, ते येतले हे येतले अशें करूंक जायना न्हू. ते आमचे इतलेच मागणी आहा तुमचे कडेन.